भाजपाचं सरकार समाजवावुरप्यांक भिल्लो आसा। समाजवावुरपी जाल्यात ऑपोजिशन अशें म्हणत गोयचो आदिवासी समाज अत्याचार आनी अन्याया आड झुजपी रामा काणकोणकाराक तेंको दिवपाक मुखार आयल्यात। गोय राखपाक फुडें सरपी मनशाचो आवाज दामपाचो यत्न सरकार करता अशेंय तांणी ह्या वेळार टिका केली। गोयच्या मुख्यमंत्र्या आड अपमानास्पद टिप्पणी केल्ल्याच्या आरोपा खाला रामाक अटक केल्ली। त्या उपरांत बरोच बोवाळ जाल्लो। राज्यातल्या कार्यकर्त्यांनी आणि विरोधी पक्षांनी खरसानेन निषेध केलो। नामनेचो समाज वावुरपी रामा काणकोणकार हांकां अन्यायान लक्ष करप, छळ करप, चुकीची अटक केल्ल्याचो गोयच्या आदिवासी समाजान खर निषेध केला। समाज वावुरप्या आड जावपी अत्याचार आनी अन्याय विरोधात तांणी सरकाराक धारेर धरले। रामा काणकोणकर जे आसा आमचे रतीबाईन म्हाका खंय तरी काल मेसेज धाडली आनी आफ्टर सीइंग दॅट मेसेज हांवें परतून ताका धाडलें, आर यू शुअर इट्स टुमॉरो? ताणें म्हणलें येस मॅडम, प्लीज बी देर, वी नीड युअर सपोर्ट। हांव तांकां सानुभुती दिवपाक आयिल्लें आसा, जावं ते आमचे गावडा, वेलीप, धनगर, कुणबी समाजाक जे आयज हे लिडर भायर सरिल्ले आसा आख्खे गोंयचे, आनी कित्याक लागून निशेध करपा खातीर जे आमचे दोन बरेकान एक्टिविस्ट आसा गोंयचे, जे आमचे बरोबर खांद्यार खांदो घालून काम करतात। पयलो म्हणटात तो म्हजो भाव म्हणटा, म्हाज्या लायफान म्हाका भाव ना, पूण हांव हे दोगांय म्हजे भाव म्हणून मानता सदांच तांचे बरो आसता। एक म्हणटा तो रामा काणकोणकर आनी दुसरो म्हणटा तो शंकर। आतां सगळ्यांक खबर आसा की हांकां FIR जाली, हांचेर FIR जाली। रामाचेर तर दुसऱ्या खेपी जाल्या 15 दिसां भितर। एक तो बेलेचेर भायर आसा, ही दुसरी खेप। आनी दुसरे म्हणटा ते म्हज्या दुसऱ्या भावार, ते म्हणटा ते शंकर पोलजीचेर जी FIR जाल्ली आसा। म्हाका दिसता खंय तरी गोंयांत खूब मुद्दे आसा, बर्निंग इश्यूज आसा। आतां हालींच तुमी पळयला आसतले कितले मुद्दे आसा, इवन भुरग्यांनी शाळा स्टार्ट करपाचे एप्रिला साकून। हे मुद्दे सगळे डायवर्ट करपाक जाय म्हणून जे सरकाराचे अगेन्स्ट उलयतात, सरकाराक एक्सपोज करतात, रॉंग डुईंग्साचेर एक्सपोज करतात, आमचे असल्या लोकांचेर ते FIR आनी अरेस्ट वॉरंट घालपाक तांकां ते फाटी सरनात। भाजपाचा जो सरकार आयज एक्टिविस्टांक न्ही खऱ्या अर्थान भिल्लो आसा, आनी खऱ्या अर्थान म्हाका दिसता आमी एक्टिविस्ट आयज खरे ओपोजिशन जाल्ले आसा। आमी काम धंदो, भुरगीं, घर सगळें सोडून आमी गोंयच्या पासत वावुरतात, डिस्ट्रक्शनाचेर उलयतात, गोंयकारपण सांबाळपाक उलयतात। म्हाका दिसता हे खंय तरी डायवर्ट करपा खातीर ही गेम स्टार्ट केल्ली आसा, एक्टिविस्टांक अरेस्ट करपाची। पूण सांगता हांव परतून, ऑन बिहाफ, very bold statement I'm making on behalf of Shankar and Rama. I, Pratima Kutina, I'm telling you, my brothers will be out in another 2 days, and that is not gonna shy. We are not gonna shy away. We are not gonna get suppressed. उत्तर दिता की फुल जोशान आणि खूप पावरान Pratima, Shankar and Rama and all the activists of Goa will expose you all and will fight tooth and nail to save Goa and गोंयकारपण। जे कोण फुडें सोदता गोंय राखपाक, तेंचेर आज सरकार तेंचो वॉयस दामूंक सोदता। आतां 17-2 जरी तो गोंय इकून हातलो जाल्यार काल तांकां पडला ते पुरो हायकोर्टान। 17-2 मागीर जॉब स्कॅम, मागीर आनी कसली स्कॅमां आहा ती ही सरकाराची नुपोवपाक हें सगळें गोंयान कारस्थान चल्लें आसा। जरी तर आज गोंयकार उठना जाल्यार गोंय कम्युनल टेन्शन जावंक शकता। आज तुमी पळयला सांजे आर्यल कसलो बोवाळ जालो, सांगे कसलो बोवाळ जालो, 17-2चेर कसलो बोवाळ जालो। हे सरकाराचें फकत गोंय पिसफूल आहा तें कितें तरी देवळां इगर्ज्यो मोडून लोकां मदें टेन्शन घालपाचें आनी आपलें काम जमनी विकपाचें, पयशे करपाचें हें साधून घेवपाचें। आयज खंय तरी आमी हें स्टॉप करचें पडटलें। गोंया खातीर एक्टिविस्ट भायर सरना तेन्ना आमचो गोंयचो लोक ST समाज, बहुजन समाज, हो सगळो समाज आयज हे गोंय राखपा खातीर भायर सरलेलो आसा। जो कितें आवाज आयज उठयता, हो समाज आयज आवाज उठयता जाल्यार तो गोंयाच्या आयज खंय तरी अत्याचार जावंक लागल्या। एक्टिविस्ट भायर सरोंक ना। आयज आमचे हे सगळे गोंयकार आनी हे गोंयकार आयज सगळे एकजुटीन भायर सरतले हेजे फुडें म्हणून पावताले। आता खंय तरी अशें दिसता की आमचो खाबरेश्वराचो टॉपिक खंयच उरला, तो डायवर्ट गेलो वयता आनी दुसरेच हे भलतेच अशें करून तेंचे तोंड बंद करपाची कामां करता ती। हांव गव्हर्मेंटाक परतून रिक्वेस्ट करता की तेणी हे मातशे फाटी घेवन तांकां अशें त्रास करपाचे ना जाल्यार कोणूच उलोवचो ना। हे गोंयकारांक पयलू कळपाक जाय। जेन्ना खाबरेश्वर देवस्थानाक हात घातलो तेन्ना लोकांचे सेंटिमेंट्स कित्याक काय म्हणल्यार जबरदस्त तुकले।
आणि इतले दुखले की बा लोकांनी कितले काय म्हणलं तीव्र विरोध केलो, इतलो विरोध केलो की गाळयो सुद्दां मारल्यो. आणि आम्ही पळयलें की काही लोकांक थंय कितें काय म्हणलें अरेस्टी जाले. तर हे कित्याक जालें हें सगळें कारण? आतां जे पळय आतां स्वामीचें जें पळय प्रकरण आसा तें जालें कित्याक की लोकांक दिसलें की बाबा ह्या सरकारा कडेन आमचो विश्वास आनी उरलो ना. गोवा 365 खातीर विन्सेंट रोजारियो, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू.